ताची कितें जालें आनी कितें कंडिशन्स कोर्टान जाल्ल्या? एक म्हणजे हे जे पिटिशन फायल केल्ले थोड्या लोकांनी ते पिटिशन आज हायकोर्टान डिसमीस केलें. ह्या लोकांचे म्हणणें अशें आशिल्लें की हो जो रूल गव्हर्नमेंटान केला तो सामको हरिडली केला, गडबडीन केला आनी लोकांचे कितें आसा ते म्हणणें आयकून घेनासतना केला. त्या विशयाचेर आमी कोर्टाक म्हायती दिली की हो जो विशय आसा हो आताच्यान न्ही, सादारण सप्टेंबरांतल्यान इश्यू आसा. त्या विशयाच्यो कितल्योश्योच मिटींग तालुका लेवलाचेर सरकारान घेतल्यो. पेरेंट्स असोसिएशन जावं टिचर्स हांच्या बरोबर खुबशें इंटरेक्शन जाला आनी ते कमिटीन सगळे इश्यू कन्सिडर करून हो इश्यू फायनलायज केल्लो आसा. आतां मेन कारण जे आसा हो आमकां जे एकाडेमीक इयर जे अशें स्टार्ट करचें पडलें आनी दीस जे वाडोवचे पडले मातशे, ताका कारण अशें आसा की नव्या एज्युकेशन पॉलिसीच्या प्रमाणे वर्सांतल्यान 1200 इन्स्ट्रक्शनल अवर्स हे कंप्लीट जावपाक जाय. ते जर कंप्लीट जातलो समज जाल्यार आमकां हे दीस वाडोवचे पडटले. फाटल्या वर्सा कितें जाल्लें, आमचे जे इन्स्ट्रक्शनल अवर्स आशिल्ले ते 1045 आशिल्ले. सो सादारणशे 150 इन्स्ट्रक्शनल अवर्स कमी पडटले आमकां. हाका लागून हे आमकां दीस वाडोवचे पडले. हे मुख्य कारण आसा हे चेंजीस जावपाक. हे आमी कोर्टाच्या निदर्शनाक हाडून दिले. ताज्या उपरांत कोर्टान हाज्या विशयीची सॅटिस्फॅक्शन एक्सप्रेस केलें आनी हो ग्रावंड तांचो भायर मारलो. दुसरो ग्रावंड तांचो असो आशिल्लो की ही जी इश्यू आशिल्लो तो कॅबिनेटाक वचपाक जाय आशिल्लो. तोय विशय आमी कॉन्स्टिट्युशनच्या आधारे आनी आमचे जे रुल्स ऑफ बिझनेस आसा ताच्या आधारे आमी दाखोवन दिले हो इश्यू आसा तो फक्त मिनिस्टरा कडेन वचपाचो, हो कॅबिनेटा कडेन वचपाचो ना. त्या ग्रावंडाचेर सुद्दां हायकोर्टान तांची केस हो जो ग्रावंड आसा तो रिजेक्ट केलो आनी म्हणलें की गव्हर्नमेंटान सारके कायद्या प्रमाणे आनी घटने प्रमाणे हे केला. हो दुसरो विशय जालो. तिसरो इश्यू आशिल्लो तांचो की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना, गरमी जाता भुरग्यांक. तर आमी कोर्टाक दाखोवन दिले की बाकीची सीबीएसईची स्कुलां आसा जावं बाकीच्या बोर्डाची जी स्कुलां आसा गोंयांत ती एप्रील मेरेन काम करता आनी ती जी स्कुलां आसा ती देड मेरेन स्कुलां चलयता. वेरेज आमच्यो 11:30 मेरेन स्कुलां बंद जातली आनी अजून मेरेन कसलीच कंप्लेंट येवना त्या स्टुडंटांची जावं त्या स्कुलांची जावं त्या पेरंट्सांची कसलीच अजून मेरेन कंप्लेंट येवना. इतली वर्सां तांची ती स्कुलां चालू आसा. हो विशय आमी कोर्टा कडेन मांडलो आनी कोर्टान तो आमचो विशय ग्राह्य धरलो आनी तोय ग्रावंड तांचो रिजेक्ट केलो. बाकीचे तांणी थोडे अशे इश्यू केल्ले की भुरग्यांनी थोडे प्लॅनिंग केल्लें ह्यो क्लासीस घेवपाच्यो त्यो क्लासीस घेवपाच्यो. आमचे अशें म्हणणें आशिल्लें की एक्चुअली हे जे ओपोज करपी लोक आसा पळय न्ही, हे कोण एक्स्ट्रा करिक्युलर लायक खंयच्यो क्लासी घेता, समर कॅम्प्स घेता, हे जे लोक आसा पळय मे म्हयन्यान घेता हांच्या तर्फे हे सगळे ऑब्जेक्शनां आयिल्लीं आसा आनी तांचे कार्यक्रम तांचे जे फायनान्शियल इंट्रस्ट आसा ते एफेक्ट जाल्या म्हणून ही पिटिशनां. आनी ही पिटिशनां आसा ती स्टुडंटाच्या इंट्रस्टान न्हय. कारण जर आमकां स्टुडंटाचो इंट्रस्ट पळोवपाचो आसा जाल्यार फुडली आमची तांकां भवितव्य पळोवपाचें आसा. ती स्टुडंट्स आमची जी आसा पळय ती बाकीच्या बोर्डा बरोबर कॉम्पीट करूं शकता काय ना, बाकीच्या राज्यांतल्या स्टुडंटा बरोबर आमी कॉम्पीट करपाक जातले काय ना, हो विचार करून हे नवे रूल आनी ही नवी स्कीम आनी नवी पॉलिसी जाल्ली आसा. सो अशे हे बारीक बारीक ज्यो गोष्टी आसा की कोणाक तरी खंयचो तरी कोण कॅम्प ऑर्गनायज करता आनी ह्यो ज्यो गोष्टी आसा पळय हाका लागून आमच्या भुरग्यांक आमी फाटीं ओडपाचे ना असो विशय धरून सरकारान हो डिसिजन घेतलेलो आसा. आनी हो जो डिसिजन आसा तो स्टुडंट्स कम्युनिटी विद्यार्थ्यांच्या इंट्रस्टान घेतिल्लो आसा. जेन्ना आमी नवें कितें गोष्ट सुरू करता तेन्ना सदांच आमकां मातशें एक तरेची रिलक्टन्स आसता, ती आसा लोकांच्या मनात. पण जर हे पॉलिसी आनी हे जे एकाडेमीक इयर जर समज जर बाकीच्या स्कुलांनी जावं शकता, सीबीएसई बोर्डाच्या स्कुलांनी जावं शकता, सादारणशी 15,000 स्टुडंट्स गोंयांत आसा ज्यो ह्या सीबीएसई बोर्डाच्या बाकीच्या बोर्डाच्या अंडर जी एफिलिएटेड स्कुलां आसा तातूंत वता, तांकां कांयच प्रॉब्लेम जायना, तांकां कांय इफेक्ट जायना, जाल्यार आमची भुरगीं बाकीची जी स्कुलाची भुरगीं आसा ती त्या स्टुडंटा बरोबर कॉम्पीट करतली समज जाल्यार ह्या रितीचो हो प्रोग्राम आमकां दवरचो पडटलो आनी त्या प्रमाणे स्कुलाची पॉलिसी आनी एज्युकेशन आमचें त्या रितीन फुडें व्हरचें पडटलें. ह्या कारणाक लागून ही नवी जी पॉलिसी आसा ती सरकारान एडॉप्ट केली आसा. हें आमी कोर्टाक दाखयलें आनी कोर्टान तें आमचें म्हणणें